వాడు బాబునుడు ఆమె పెన్షన్ సాట్ అని పంచ్ ఆమె పెరుగుదిచ్చి వర్ష ఎవర్స స్థాపించి వర్ష సుమరం తత్ అని ఒళ్ళి ఆమె కుశలకాయ ఓ భావార్థ ఆమె పూర్వజాని ఆమె దిలో అనోస్ భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అనే నిమిత్తం ఈ ఏక ఆత్మీక కార్యావళి ఆమె ఘడవన లేతి ముళ్ళారు దిస్పొట్టి एक एक फामिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फामिलींक हो नियाळ करपाक आनी के भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाच्या उतरा बरोबरी जिवीत नसरूंक तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वाटेर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी करूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान तुमकां सगळ्यांक एक बरे यात्रे यात्रा आवडता आमी आयज आमकां मेळटा जिवाचे शुभोत्पन 21:20-25 जेजू आनी मोगाचो शीस पेद्रू पडलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणे फाटल्यान येता तो ताणें देखलो आनी ह्या शिसान रात जेवणाक जेजूच्या ओड्ड्याक देखून ताका म्हणलें सायबा तुजो घात घेतलो तो कोण ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें सुमी हाचें कितें जेजून ताका म्हणलें हांव येसूर तो रावलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडला तूं म्हजे फाटल्यान ये हो शीस मोडचो ना म्हूण बाबा मदीं खबर जाली पूण हो मोडचो ना अशें जेसून पेद्रूक म्हणलें ना मगर हांव येसून तो रावलो म्हाका जाय जाल्यार तूं कित्याक तुका कित्याक पडला हो शीस ह्या विशीं वस्तूची गवाय दिता ताणें हे वस्तू भरून दवरल्यात आनी तिची गवाय करी म्हूण आमी जाणप जेसून केल्ल्यो अनेकूय जायत्यो वस्तू आसात तरी सगळ्यो एकान एक बरोवन दवरल्यो जाल्यार बरोवन पडटली आसली तीं पुस्तकां दवरूंक संवसार लेगून पावचो ना असो देखून म्हाका दिसता देवाचे उतोरे तूं जेजूचो शीस आनी ताचो पाटलाव तूं कोत्ताय जाल्यार तुज्या दोळ्या जेजूचेर आसून दी जेजून पेद्रूक म्हणलें म्हज्या पाटल्यान ये पेद्रून जेजूचो पाटलाव केलो पूण ताचे दोळे दुसऱ्या शिसांचेर आसले ताचें कितें जातलें पेद्रून विचार केलो जेजून ताका म्हणलें तुका कित्याक पडलां आमचो बावार जायते पावटी शेळो मेळो जाता नाका ते वस्तूंचेर आमचें शान मन आस येता एकामेकाक आमी सोर कोत्ता आनी दुसऱ्याक सुबेज मेवलां अशें आमकां दिसता तेन्ना नाटकायेन आमी भोत्ता दुसरीं कितें म्हणटात दुसरीं म्हजे विशीं कितें उलयता हाचेर आमचें दान मन वेता जेजू म्हणटा तुजे दोळे म्हजे दवर आनी म्हजो पाटलाव कर मोगाळ बापा पोवीस नाना वरवीं आमकां पोवीस सुबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 365 उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता बागिवो जुवां बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायता तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय ताणें दाखयल्ले बावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमची पावलां चलून व्हर आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारान जियोंक कुटुंबांत समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागिलीपणान वावरूंक आमची पावलां उजवाडाय आमच्या गोराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी
खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय ओदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कोर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवें ओदीक थिराय आनी अशें आमचें मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय. हे उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो संगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोनीन आनी देखीन आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज आमी मागतांव रॉबर्ट आनी लोरेन्सो तांचे दोगूय दोनी कुटुंबा पासत तांचे पुतनी पासत जेन्ना जेजू आनीक मोगाचो शीस हाची खबर आमकां मेळटा. आमी जाणा जुवान जेजूचो खूब मोग केलो, मोरो पर्यंत ताका विस्वास जालो. जेन्ना आमी रॉबर्ट लोरेन्सो पासत मागतांव तांणी एकामेकाचो मोग कुटुंब करून पुतनी सवे पुती पुतनी सवे तांचो मोग सदांच स्थिर उरोक आनी तांचो मोग जेजूच्या मोगाचेर तांणी हिरावप ताका आमी मागता. देवान ह्या दोनूय कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमची मागणी ताका. आमी मागता क्रिस्ता क्रिस्तिम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. सर्वदा देव बापूत शांत पुजात तुमचेर आप्रश्वास घालूं.